हो दोतोर ताका मलम लावून तो बरो करता। आज गोंयचो हो घाव कोण भरतलो? कित्याक ज्या ह्युमॅनिटीन दोतोर जे आमकां आमी म्हणटात देवा भशेन दोतोर जे गोंयकारांक जे ह्युमॅनिटीक पळय मरणांतल्यान वाचयतात, रोगांतल्यान वाचयतात, आज तांकां आपलो स्टेथोस्कोप गळ्यान घालून रस्त्यार कसले कमिशनाक खावपाक गेल्ले। आय वॉन्ट टू आस्क द गव्हर्मेंट की जो खरो कायद्यान सिनियरिटी वायज जो डीन तिवारी हो तिवारी खरो डीन आसपा आशिल्लो। हे हफ्ते खावपी जो सद्याचो जो एक्टिंग डीन आसा हे दोतोर आमकां वाचयतात आणि आज जेन्ना तांच्या डिग्निटीचेर तांच्या सेफ्टीचेर जेन्ना प्रश्न आज उठता, कोण तरी एक VIP कल्चर मंत्री येवन एरोगंटली एका दोतोराक ह्युमिलेट करता, वी हॅव टू स्टँड बाय देम। वी विल नॉट बस्ट डाऊन। वी डिमांड दॅट दिस इज। आज आमचे राणा काबार करपी मनीस कोण? हो विश्वजीत राणे। सो आय अपील टू एवरीवन, आय थिंक वी ऑल विल हॅव टू कम ऑन रोड। लेट्स कीप पॉलिटिक्स असाइड। दामू नायक तुका उलो मारता कित्याक फाल्यां तुजो जर तर कोण तरी घरचो जर बरो ना जालो जाल्यार तुका हॉस्पिटलान वचचें पडटलें आनी तेन्ना कोण हे दोतोर आमकां वाचयतले? हे पॉलिटिशियन न्ही, हे मंत्री न्ही। सो आय थिंक दिस reporters, very dignified reporters who have come out openly in support of these doctors. And this is not the question of Dr. Rudresh alone, because this habitual minister has insulted lot of doctors in past. There is no jurisdiction for him where he just enters, barge in and say you are suspended. There are 2 doctors which were suspended. हाणे 2.5 वर्सां भायर दवरलो। गोंयकार विसरनाकात, कोविड टायमाचेर होच विश्वजीत राणे ऑक्सिजनाचेर पयशे खावन ताणें गोंयकारांक मारले। सो आय थिंक टुडे द काइंड ऑफ कॉल्स आय एम गेटिंग सिन्स मॉर्निंग, आय मेट लॉट ऑफ डॉक्टर्स हियर, द एंगर, तांच्या भितर गोंयकाराचो जो राग आसा, सकाळच्यान पळय जे फोन आयल्या न्ही ताज्या वयल्यान हांव सांगता की गोंयचो हो वोल्केनो इरप्ट जाता। तांची माफी केन्ना मागतलो? ताणें सांगचें मरे हो डीन सद्याचो आसा हो एक्टिंग डीन हा। ड्युरींग कोविड टायम ही हॅज गिवन हिम द फूल पावर, प्रॉब्ली फॉर करप्शन आसतलें। तेन्ना आमी पळयल्ले एका दोतोरान ताचे व्हेंटिलेटराचे भायर काडिल्ले केस, डॉक्टर्स इमोशन्स, डॉक्टर्स पेन एंड डॉक्टर्स स्ट्रेस टू एंटायर पीपल ऑफ गोवा। Amit Babu, he said that he has not even ordered a suspension. This is all nothing was taken back. He has not ordered. So at the end he was asking to move Gurunam. This is all rubbish. We demand that he has to be sacked. Without which we will not keep quiet. Goans will not keep quiet. He has to be sacked. There's no other way to this. Amit Babu, there is 100%. I have told in the morning. I have known for it. So कितना time is it to resign? Then let's see. See, we didn't wanted to politicize this. No, Doctors had given an ultimatum. IMA had given, now DRDS had given them 48 hours. They are asking for justice. JRD, the resident doctors. So let's see, But as Goinkar, as Goan, we want this corrupt guy, this mentally. रामराव बाब, आज तुम्ही हांगा आयल्याक ह्या डीन ऑफिसा कडेन मोठे आणि ती रोखडीच व्हायरल जाली आणि ताजे बरोबर मागीर खूब जाणांचे जाले आणि हो विशय गोंयभर आपलो गोंयभर न्ही तो भायरूय पावलो देशभर, त्याच बरोबर आयज तो भायरूय आसता। एक आरोग्य मंत्री आपल्याच हाता सकयल्ल्या डॉक्टराक असो इन्सल्टींग बिहेवियर करून ताजी ट्रायल बाय फायर अशी म्हणटा, जशी खंय आपूण ट्रायल घेता, आपुणूच निवाडो दिता, ताका कांयच उलोवपाक दिना आणि तो थंय काम करतना ताज्या वर्क एरियान वचून वीच आर ऑल इलिगल, जे तेजी जी मानहानी जाल्या ताका सस्पेन्शन वचून एक्चुली इशूच नायलो, ती सस्पेन्शन करपा सारकी गोश्टूच न्हू, ताणें कांय करूंकूच ना। सो तो सोडात, पूण ताजी जी मानहानी जाली तो काम करतना ताजे स्टाफा समोर आणि आख्खे गोंयान आख्खे सगळे कडेन जो प्रकार पावलो आनी ताका इन्सल्ट डिमांड आतां आसा हे सगळे प्रकार पळयतकूच की विश्वजीत राणे सॅक ताका म्हाका दिसता रिजायन ताचें रेजिग्नेशन घेवपा जाय चीफ मिनिस्टरान आणि ताका सांगपा जाय आरोग्य खात्या कडेन तूं भानगडी कोरनाका। ताणें बाकी सगळ्याच खात्यांनी भानगडी केल्यात।
इन्क्वायरी बसोवपाची ताणी कोणा कोणाक हांगा प्रमोशनां दिल्या, कशे भाशेन प्रमोशन दिल्या, कोणा कोणाक हांगा कन्सल्टंट म्हणून बसयल्या, कोणा कोणाक हांगा जे कोण जे स्टाफ आशिल्ले जे ताका मदत करता रिक्रुटमेंटान हे करपाक त्या मनशाक रिटायरमेंट जावन सुद्दां हांगा बसयले. आमचे कडेन सगळ्यांची नांवां आसा. फाटल्यान ताणें 5 जाणांक कोणाक हांगसरले सस्पेंड केल्या. हे रुद्रेश कुट्टीकराचो हे जावचे पयलीं ताणें 5 आनी चडशे राणे आडनावाचे मनशाक म्हणजे हो राणे वर्सीस राणे जाले. ताजी तुजी प्रॉपर्टी डिलींग पर्सनल डिलींग तूं थंय आसा तें घेवन तूं हांगा येता आनी हांगा ते तांकां हांगसरल्यान तांचे जिवार उरता, तांच्या कामाचेर उरता विचित्रेरी. सो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर काबार जाल्यार आज ही जी लोकांची आज ही डॉक्टरांनी ही सुरवात केल्या, ही जी चुट्टी पेटयल्या ती पांयंडो जातलो. आनी अशें तो जो कोणा हांगा एक्शन घेता तश्योच बाकीचे ताजे डिपार्टमेंटांनी जे करप्शन चालू आसा जे ताका हेल्प करता तेंचे सगळ्याचे सस्पेन्शन ऑर्डरी एक 10 तरी कमीत कमी 10 ते 100 आसपाक शकता. 10 तरी ऑर्डरी दी आनी दाखय आमकां अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी ताका लागून आम आदमी म्हणून आमी हेजेरूय डिस्कशन केलें. आमचे हेजेर आतां एकमत जाल्लें आसा की ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता सगळ्यांनी आवाज उठोवपाची गरज आसा. आनी आम आदमी पक्ष वा काँग्रेस म्हणा वा RGP म्हणा सगळ्यांनी म्हाका दिसता हांगा खातीर आवाज उठोवपाचो. आतां